25. दिनवासी काळजान परत्या उल्हासान आयल्या बापा तुझ्या घरा बलिदान भेटो व्हडा संतोषान मना तुझ्या रसणारा तुझ्या मंदिरात कोटायला बाबा देण्याशी बोला बैलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांधपणान सौम्या आमकां जियोच्या गापयला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे असो मुच्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतो तडा विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलाय. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून बेगीन संस्कार मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. बाळूक मोरयेच्या नांवान मेळ्ळ्या सर मजती खातीर अर्गामीस दिल्लें आसा. वेरोनिका रॉड्रिगस आनी कुटुंब, आगस्टीन आनी ताचें कुटुंब. ह्या इराद्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासत ह्या येवकरिस्ता वेळार आमी मागया. सर्वेस्परामच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्य अंकारी मोरयेच्या विनवणेन ह्या जिणेंतल्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सांत पावलोन कोरीतकारांक बरयलेले पयल्या पत्रांतले वचप. भाव भयणीनो, तुमचे मदें वेविचार चालू आसा म्हणले खबर म्हज्या कानान पडल्या. त्या तराचो वेविचार अनुभवार्था मदें लेगून मेळसना. एकल्यान आपलेचे मावशेक दवरून घेतल्या तरी तुमी फडपणारच आसात. तुमी त्या विशयान रुदान कर तसले कर्म आदारलेल्यांक तुमचे मदलो भायर घाली जाय. असलो न्हय, हांव कुडीन न्हय तरी
आत्म्यान तुमचे मध्ये हजर असा म्हूण चिंता. तसे हजर असून असलेले अक्रम केल्ल्याचेर हांवें फैसला दिवनी जाला. आमच्या सुमयांक जेजूच्या नांवान तुमी जमात आपयतना हांवी तुमचे मध्ये हजर आसतलो आनी तेन्ना आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्ल्या अधिकारान आमी सक्तांनी ताका सैतान आधीन करी जाय. हाचे वरवीं ताची कूड शिक्षा बघून नाश जावन आनी ताचो आत्मो कुणी सुमयाच्या त्या दिसा बचाव जावं. ह्या तरान बडाई उलोवचे तुमकां तें सहज ना. इल्ले खमीर सगळे पीठ उगयता. ही सांगणी तुमी आयकून नेणावे. नवेंच कालसिलेले पीठ तुमी खावचे खातीर परने खमीर काडून उडया. निजय की तुमी बेखमीर उंडे क्रिस्त आमचे पास्काचे शेळी म्हणल्यार भेटून दिले बली देखून परन्या खमीरान म्हणजे वायट आनी खोटेपणाच्या खमीरान न्हय बगर स्वताच्या आनी खऱ्या मनशाच्या बेखमीर उंड्यान आमी परब सेलवया. देवाचे उतर. श्लोक तुजे नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा. तुज्या नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा. वायटाचो मुखची देव दुराय कोट्याचे वारे लेगून तुका जायना. गरवी तुज्या मुखार आपली बडाय दाखोवंक सकरा. आपली बडाय दाखोवंक सकरा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा. अधर्म्यांक तूं कंटाळताय. फोटकेल्यांचो तूं नाश करताय. विश्वासघातल्यांचो आनी रगतानेल्यांचो सर्वेस्पराक कंटाळो येता. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा. जांकां तुज्या गोपान तूं आसरो दिताय ती संतोषान भरतली. संतोषान भरून तुका नावारतली. वय तूं तांचो सांबाळार. तुजो ती मोग करता देखून तूंच तांची धाडोसकाय. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका आसले सर्वेस्परा.
फाटल्यान येता Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Servispaw तुमचे सवे आसूं. संत लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता. आनी एक सबता दिसा जेजू सिनगोगांत भितर सरलो आनी शिकोवंक लागलो. थंय उजवो हात आडकल्लो एक मनीस आसलोलो. आनी सबता दिसा जेजू कांय ताका बरें करीत गाय म्हूण पळोवंक आनी करीत बी जाल्यार ताचेर गुन्यांव मानूंक थोडे शास्त्री आनी फारिसेव ताका पारोस करून आसलेले. पूण जेजून तांची चिंतना जाणा आसून आडकुळ्या हाताच्या मनशाक म्हळें, उठ आनी मुखार येवन हांगा राव. तो उठलो आनी मुखार येवन रावलो. उपरांत जेजू तांचे लागीं म्हणा लागलो, तुमचे लागीं हांव विचारतां, आमचो कायदो सबता दिसा कितें करूंक फर्मयता? बरें करूंक या वायट करूंक? मनशेचो जीव वाचोवंक तो काडूंक? उपरांत भोंवतणी आसलेल्या समेस्तांचेर दिश्ट गुंडावन आडकुळ्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो, तुजो हात लांब सोड. ताणें तो लांब सोडतस ताचो हात सरको जालो. पूण ते सगळेच रागान पेटले आनी जेजू कितें करचो म्हणून आपणा मदें तर्क करूंक लागले. जेजू ख्रिस्ताचें सुवर्तमान हें. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या नव्याच्या दिसाक आमी नियाळच्या विशय जावन आसा. मरी शिसां संगी मागता. जेन्ना जेजू क्रिस्ताचें सर्गारोहण जालें, जेजू क्रिस्त सर्गार गेलो आनी मरी माय ह्या वयल्या माळये सालेर सगळ्या शिसां सांगाता एकवटून एका मनान मागणें करनासात. निरंतरी कळनासतना मागणें करनासात. हें आमकां धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांत 1 अध्याय 14वे वळींत आमकां आयकूंक मेळटा. तर मोगाच्यानो, सान आल्फोन्स दी लेगोरी आमकां सांगता, फळ आसेवच्यांनी जे कोणाक फळ जावंका तांणी रुखा लागीं वचूंक जाय. जे कोणाक जेजू क्रिस्त जावंका तांणी मरये लागीं वचूंक जाय. जो मरयेक बेडटा तो जेजू क्रिस्ताक बेडटा. त्या खातीर टू जिजस थ्रू मेरी हें ताणें सांगलें आसा. जेजू थंय मरये मारिपत. तर मोगाच्यानो, त्या मरये मायेक आमी मान करता आसतना मरये सांगता, मरी आमच्या खातीर मागून आसा. मरये सांगता आमी मागून आसा. हें प्रश्न जावन आसा. मरी आमचे खातीर निरंतरी मागून आसा. काना शहरांत वायन उणो पडले तेन्ना तिणें आपल्या पुता लागीं मागलें. काना शहरांत जावन आसा पयलें आश्चर्य कुटुंबा खातीर. हे कुटुंबाचे पेस्ताक आमी तयारी करनासा. हे कुटुंबाचे पेस्त मरी जाणा आमच्यो गरजो. कितें उणें पडलें आसा आमच्या कुटुंबान, मरी माय आमचे पासून निरंतरी मागणें करनासा. आमचे खंत हुस्को तिका ती जाणा. कित्याक ती जावन आसा आमची आवय. जेन्ना कुर्सा म्हळ्यान मरी आसली आनी सीस आसलो. जेजू क्रिस्तान कुर्सार तावन आमकां एक वर्तें दिरवें दिल्लें आसा, वर्तें एक काणीक दिल्लें आसा. जिवांक दाखोवन तिणें म्हणलें आसा, ही तुजी आवय. आनी मरयेक तो सांगता, हो तुजो पूत.
ह्या घडयेतावन हर एकल्यांक आमकां मरयेच्या हातान सोडलें आसा. मरी आमकां बाळगून दवरगेन आसा. जशें मरयेन आपल्या पुता थंय दाखयलेलो तो मोग, तो हुस्को, ते केर, मरी माय आमकां हर एक दीस दाखोवन आसा. आमचे पासून ती विनंती करन आसा. जेन्ना आमी हर एक दीस मागणें करता, जें देवाचें उतर बडव्यान मरयेक सांगलें, नमान मोरये कुरपेन भरलेली, मोरी कुरपेन भरलेली आनी कुरपेचें जिवीत जियेल्ली. आनी त्या खातीर आमकां हे कुरपेन जिवच्याक, ह्या मागणेच्या वातावरणान जिवच्याक मोरी माय आमकां आपोवणें दिवन आसा. मागणें म्हळ्यार संबंद, देवाच्या संबंदान जिवच्याक आमकां आपोवणें दिवन आसा. मोरी माय जायते कडेन दिश्टीक पडली आसा. फातिमा गांवांत लूड जायते कडेन दिश्टीक पडली आसा. जायते लोकांक दिश्टीक पडली आसा. कितें तिणें संदेश दिलो आसा? संवसार पातकांत पडलो आसा, मागा फाटी येवचे खातीर. देवाचेर आड गेल्लो आसा मनीस, फाटी येवचे खातीर मागा. ह्यो मरये मायेन दिश्टीक पडून जायते लोकांक ह्यो संदेश मरये मायेन दिल्लो आसा. मागचे खातीर, तिच्या भुरग्यांनी मागचे खातीर तिणें आमकां आपयलें आसा. कित्याक? आमकां एक बरवसो जावन आसा. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आमी मरये मायेचें सर्गारोहणाचें फेस्त आचरण केल्लें आसा. आमची आवय सर्गा राजांत आसा. आमी अनाथ न्हय, आमची आवय गेल्ली आसा. जेजू क्रिस्तान तिका वर्तें भाग फावो केल्लें आसा. जिवांचें उगडापण पुस्तक 12वें अध्याय 1 वळी आमकां सांगता, एक स्त्री सुर्यो न्हेसली, तिच्या पांया तळार चंद्रीम, 12 नखेत्रांचो मुकुट तिच्या माथ्यार. ही स्त्री जावन आसा, सुर्यो न्हेसली. जेजू क्रिस्ताक ती न्हेसली. ती जावन आसा स्त्री, 12 नखेत्र. अपोस्तल तिच्या सांगाता आसले, कुरो ती न्हेसली. आनी जेजू क्रिस्तान तिका एक वर्तें मिसावन दिल्लें आसा. आमकां बाळगून दवरचें. ही तुजी आवय. आमकां एक आवय दिल्ली आसा आनी हो तुजो पूत मरयेच्या हातांत आमकां सोडलें आसा. तर मोगाच्या भावा भयणो, आयची वाचपां बी आमकां ह्या रितीन कुमक करून आसात. मरये मायेचें जिवीत जावन आसलें, मागणेचें जिवीत. सर संगती ती आपल्या काळजांत जगोवन दवरून आटयतली, जागोवन दवरून आटयतली. सर संगती एक मागणेचें जिवीत तिचें जावन आसलें. सर तिणें सोंसून व्हेलें. सर कश्ट कशें, खंय खावन तिका बळ मेळ्ळें, खंय ताणें तिणें स्विकार केलें, कशें ती पातयेली तिचे थंय हो देवा थंय तिका संबंद आसलो. आपूण सोम्याची चरण दासी म्हूण ती ओंपाली. ह्या संबंदान ती जियेली आनी देवान तिका एक वर्तें भाग फावो केलें आसा. आनी आज आमकां तीच आवय आमकां सांगून आसा, मागणें करच्याक, निरंतरी मागणें करच्याक आमकां ती आपोवन आसा. त्या खातीर आमी नमान मोरये, हेजे तरी संता मोरये, भाग्यवंत मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर. आतां आनी मरणाच्या वेळार मोरये कडेन आमी सांगता हीं उतरां हर एक दीस. ती आमी करच्यो तेर्स कितें आसा, देवाचें उतर सगळें मिस्तर तातूंत आमी नियाळता. हें मरी माय आमकां सांगून आसा मागच्या. त्या खातीर आयची शुभ वर्तमान इतल्या बळादीक जावन आसा, जावं पुरो थीम आनी बाय चान्स न्हय. देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता. हांगा आमी आयकल्लें आसा सिनागोगांत भितर सून हो जावन असलो दीस साब्बाताच्यो दीस. साब्बात जावन आसा कितें मोगाच्या भावा भयणो, एक मागणेच्यो दीस, विसेवाच्यो दीस, देवान दिल्ल्या सर देण्या खातीर देवाक अर्गां दिवचें. हो जावन आसा साब्बात असो दीस. आनी त्या दिसाक एक आकुडलेलो मनीस आसा, उजवो हात असो आकुडलेलो आसा. आकुडलेले म्हळ्यार कळ्ळें, ह्या हाताक ताचे थंय रगत वाळती ना, चुकून गेलो असो ह्यो हात. आनी तेंपलांत येता जाल्यार हाणें तेंपलांत येवंक जायना. कित्या खातीर? आमी उबरावका, दिंडी घालका, हात जोडका, जायतीं जुदिवाच्या संप्रदायान जायतें एक्शन करूंक आसा. आनी ह्या मनशा कडेन करूंक जायना, हाच्या हाताक आड मारलो आसा. बरी करणी करूंक जायना, उजवो हात आड मारलो आसा, कांयच करूंक जायना. हो मनीस जावन आसा आमी सगळीं, मनशा कूळ जावन आसा, आड मारलो मनीस. जायते पटी बरें करणे आमचे कडेन करूंक जायना. आकुडलेलो मनीस आमी जाले आसा. आनी
जेजू क्रिस्त ताका बरो करता. जेन्ना आदावेवेन हात लांब करलो आनी आडवारलेलें फळ खायलें आनी पातकांत पडलीं. आमी जायते पटी आमचो उजो हात आकुडलेलो आसा, घट्ट जालो आसा आमच्या धारुणाये खातीर, अविस्वासपणा खातीर हो हात घट्ट जालो आसा. त्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या मरयेच्या ह्या गर्भांत जेजू क्रिस्त आयलो आनी जेजू क्रिस्तच हे आमचे आकुडलेले हात लांब सोडचे खातीर जेजू क्रिस्तच आपले हात कुर्सार, नितळ निर्मळ हात कुर्सार तो खेळयता. आपुणूच आकोडलेलो मनीस जाता. आमी देवाच्या सेवेंत वाडचे खातीर, हे मागणे करचे खातीर, देवा थंय संबंद दवरचे खातीर जेजू क्रिस्त असो जाता. तर मोगाच्या भावा भयणो, आज हो विशय नियाळत आसतना कित्या खातीर आमचे हात आकडले आसात, खंयच्या रितीनी जावं पुरो आमचे हात दिवच्यान जायते पटी घट्ट जाले आसात, गुडे जाले आसात. दिवच्याक आमकां मन ना, घेवच्याक मात्र आमी जायते पटी हात मुखार करता. आनी जेजू क्रिस्त ह्या मनशाक बरो करता, ह्या संबंदांत तो वाडयता. देवाच्या संबंदांत मागणें करच्यान, ह्या साबाताच्या दीस विशेवांत आनी मागण्यांत देवाक अर्गां दिवच्याक तो ताका बरो करता. आनी हांगा फारिजेव शास्त्री आसले, हे पारोत करनासले, त्या खातीर जेजू क्रिस्त सांगता साबात आसा खंयचें बरें, वायट करचें की जीव दिवचें की बरें की वायट जीव काडचें. तर मोगाच्या भाव भयणो, आमकां कोणाचो जीव काडचें कापूंक ना. आमकां पयलें आसा जिवीत दिवचें पासून. मरये मायेन ह्या येवकरिस्तांत भाग घेवंक ना. जेजू क्रिस्ता सांगता निमाणे मरये मायेन भाग घेवंक ना. पूण मरये मायेन जेजू क्रिस्ताकच आपल्या गर्भांत वयलें. ह्या जेजू क्रिस्त हो जिवीत असो उंडोस ह्या गर्भांत वागयलें आनी ह्या संवसाराक दिलें. एक सेवेचें जिवीत जावन आसलें. तर येवकरिस्तांत आमी भाग घेता आसतना ह्या स्पिरितान देवाच्या संबंदांत वाडच्याक जाय आसली कृपा मागया. कित्याक हर एक दीस लादिनांत आमी तेंच मागता, मरी माये तुज्या आमच्या पिडेस्तांची आदार, पिडेस्तांची वैज, क्रिस्तांवाचे आदार आमा पासत विनंती कर, कुटुंबाची राणी आमा पासत विनंती कर. आमी ही मागणी म्हणटा मरये खातीर, मरये कडेन आमी कृपा मागता जेजू मुखांत. तर आमकां जाय आसली ही कृपा ह्या येवकरिस्तांत आमी मागून घेवया. आमेन. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजा पासत मागया. सर्गेच्या बापा मागता आमी प्रत्येक रितीन होली रोजरीच्या वाड्याच्या सर सदस्यां पासत. तशेंच आमी मागता अक्वीन ताचो जल्माचो दीस आज आचरण करनासा. मरये मायेच्या शेगुणांनी ताणें वाडूंक जाय आसली कृपा ताका देव फावो करून दी म्हण आमी मागया. तशेंच मागता बापा आमचेच पासत आमी सदांच तुजी खुशी करच्याक, तुज्या संबंदांत वाडच्याक आमकां जाय आसलो तुजो स्पिरीट फावो कर. ह्या सभेंत उच्चारलेली मागणी आनी आमच्या काळजांत आसलेली मागणी तुज्या खुशये प्रमाणे ती पुर्ती करून मागता. त्याच तुज्या पुता मारिपत Page 66, B15. O pontunge सर्वेश्वरा अर्पिता कानिक मोचे बेटैता वास सर्वस मोचे तुवेस मागा दिले गे
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ताचे बलिदान आपल्या मेमेक देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान अवंकार मरयेतान जल्म घेतना तिची अवंकारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र थरान तें पवित्र केलें. आपणे घेतल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटोणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयाशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सशनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्य अवंकारी मरयेक आमी मान करतना एका ताळयार आमी तुका वाकणटाव. तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगडतांव. आपल्या अवंकारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी साश्णीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारा बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जावण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया. तुझ्या कुर्साने वरवी तुवे आमकां सोडयला सोमिया. संवसाराच्या सडवंटारा आमची सरवण
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा त्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा दरेक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाब भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामोळपण्याक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. हांव परमरिये देवाचे माये संगती सांजुचे तिचो भाग्यवन पती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवले ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या कोता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दे आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पळोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान तेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या रस्वते पदवेने महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. या शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा भाग्यवंत आमकार मरयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोसी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सांवकार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सडवणदाराची भक्तीपणा चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे.
आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्यास तुमचे सव्यास आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सकळ सांगता मेल्या सकळ लागीसर्या आमचे ताळे करया मरे कोगळसिया वोट फाल्या बेतर बावतेले हे शेमटे आबोले फुला तर काय मेळतेले मरे फावो जाले. आमा पासत विनंती कर बाळक मरये क्रिस्ताच्या बसवण्यो आमकां फावो जावचे खातीर प्रार्थया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या आवयच्या जल्मा दिसाक आमी संतोशान तयारी करता. मरयेन आपल्या चिणयेन तुजो मोग केल्या बरी आमी तुजो मोग करूंक आमकां शिकय. मरये बरी आमच्या जिवितांत तुजें उतर आयकून तुज्या कुशेक खालतीमान घालूंक आमकां बळ दी. देवा, पेल्याच्या मोगा विरोध येवचें सर पयस करून तुका मानवूंची देखी बरीत क्रिस्तांव जिणी जिवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कुरपा दी. क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं जे कुटुंब सांगाता मागता ते सांगाता बाळता. त्या खातीर आमच्या कुटुंबांत मरये कडेन आमची सर गरजो जेजू मुखांत फावो कर म्हूण आमी मरयेक 3 नमान मरये भेटुया. नमान मरये समिदे सगता श्रेयम तू सदैव आणि सदैव पोचे कृष्णचे सेस भगवती मर्यादा उच्चमैन बप्या का देव नितिकर आतनमच्या वरचडामे नमान मरये कृपेन भरले समिदे सगता श्रेयम तू सदैव आणि सदैव पोचे कृष्णचे सेस भगवती मर्यादा उच्चमैन बप्या का देव नितिकर आतनमच्या वरचडामे नमान मरये कृपेन भरलेले समिदे सगता श्रेयम तू सदैव आणि सदैव पोचे कृष्णचे सेस भगवती मर्यादा उच्चमैन बप्या का देव नितिकर आतनमच्या वरचडामे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसं सतान सर्वतामे मोगाळ पुत्रा सवे ओंकार मरये आशीर्वाद आमकां. सौम्या वेता तू कर का देता तुझे नाम गाता माया मोका नवसे येता सौम्या